रेस्ट मॅम पी एक मेळ्ळें सो कितें सांगलें तुमकां कंपनी पळय कितें आसा इन्वेस्टिगेशन आतां काल तेका लागून आमी पी आय घेवपाक गेल्ले कितें एक्झॅक्ट इन्वेस्टिगेशन जालां पी आय सांगता त्या भशेन तेंच्यांनी गाडी काडल्या म्हणटा तो बट अजून पर्यंत व्हेरिफिकेशन फायनल जाल्लें ना इन्वेस्टिगेशन चालू आसा म्हणटा सो तांकां आमी सांगलां की जो टायमींग फ्रेम आसा कित्याक जेन्ना एक्सिडेंट जालो तो टायमींग वयर सकयल आसपाक शकता तो दोनूय मीन्स ताणें 15 मिनिट्स अप डावन चॅक केला म्हणटा तांकां सांगलां की हाफ एन आवर वयर सकयल दोनूय चॅक करचे कित्याक जेन्ना समज एक 9:30 9:45 एक्सिडेंट जालो जाल्यार तेजो वयलो हाफ एन आवर आनी सकयल्लो हाफ एन आवर हो दोनूय चॅक करून व्हेरीफाय करपाक इम्पॉर्टंट आसा कित्याक आमकां दिसता त्या भशेन तेंचेर तो पर्पजली हो एटॅक असो केल्लो आसा अशें आमकां फिलींग आसा कित्याक जो प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट आयज भुवनेश्वर जावं गांवचे लोक जितले वावुरताले ते अगेन्स्ट हें करताले तांकां एक एटेम्प म्हणल्यार रिवेंज घेवपाचो प्रयत्न म्हाका तरी दिसता आनी फियर निर्माण करपाचो लोकां मदीं की तुमी समज हें करूंक गेले जाल्यार तुमकां अशें एटॅक आमी करूंक शकता म्हणून अशें तेंच्यांनी करून हाडलां अशें तरी दिसता सो एक गाडी तेंच्यांनी हाडलेली आसा पण तरी पूण आमी तांकां सांगलां सारकें इन्वेस्टिगेशन करा म्हणून तशेंच तांकां सीसीटीव्ही जी आसा ती सीसीटीव्हीचे सारकें फुटेजीस उरल्या थंय दोन कडेन तेंच्यांनी आसा म्हटल्यार एक उडपी हॉटेला कडेन आनी एक वयर जो कदंबा प्लेटो आसा थंय एक आसा म्हणून सांगला तेजे एक दोन फुटेजीस तेंच्यांनी काडलेल्यो आसा म्हटल्यार 15 अप डावन सो हेजे तेंच्यांनी काडला पॉयंट्स काडल्या आनी तितून कोण कोण गेल्ले आसा तेय नोट डावन केल्ले आसा म्हणटा सो इन्वेस्टिगेशन चालू आसा म्हणटा आमी तांकां सांगला बेगांच्या बेगीन कोणूय आसूं तेंचे आपोवपाक जाय आतां तांकां कोणाक हें केलां ताका आपोवपाक जाय कोण कोणाक तेंच्यान आपयल्लो तो म्हणटा डिनाय करता की आपणाक कांय खबर ना सो हे आतां पर्यंत तर अपडेट येयल्ली आसा आमकां आनी बाकीची कितें आसा ती जो स्टेटमेंट आसा तो भुवनेश्वराचो जो स्टेटमेंट आसा तोय तेंच्यांनी नोट डावन करपाक गेल्ले म्हणटा ते सो आतां आमी वचोन मेळटले भुवनेश्वराक की तेजे आनी कितें पॉयंट्स आसा ते सांगता पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट कोणाचें अशें तरी येता आयकून पळय आमकां तरी दिसून येता की अशें आसूंक शकता म्हणून आमी 100% सांगूंक शकना कित्याक बेश्टे एलिगेशन घालूंक शकता पण दिसता कित्याक लागून कित्याक जे तरेन तो हें जाला कित्याक एक तेजी बायक जी आसा ती सायडवेज आहली सायडीन आहली आनी ती गाडयेन सायडीच्यान ताका डॅश मारून उडयला आतां कितें आसा फाटल्यानच्यान बीन मारलो जाल्यार कितें ब्रेक मारता मातसो हें आसतना चुकोन लागल्या म्हणूंक पासून शकता आमी जावं एक असो 1-to-1 फ्रंट एक्सिडेंट जालो जाल्यार तोय आमी चिंतूंक शकता पण जेन्ना सायडीच्यान मारता हें पर्पजली आसपाक शकता कित्याक सायडीच्यान डॅश मारलो आनी तो उसोन पडलो हो एक सारको स्ट्रॉंग पॉयंट दिता की हें पर्पजली केला कशें सो तितून पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसपाक शकता आनी कितलेशे पॉलिटिशियन जे आसा तांकां ते ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करताले आनी त्या प्रोजेक्टाक लागून एकांचें तें जावपाक शकता हेका आमी डिनाय करपाक शकना सो जे इन्वेस्टिगेशन आसा आमी पुलिसां कडेन मागलां की हें इन्वेस्टिगेशन पीआयक सांगलेलें आसा की सारकें इन्वेस्टिगेशन जावचें फाल्यां हेजो वायट परिणाम आमच्या दुसऱ्यांचेरूय जावपाक शकता आयज कितलेशे जाण जे आवाज काडटा ते वयता भायर भोंवता मोटरसायकल भोंवता गाडयेन भोंवता जावं चलत भोंवता रस्त्यार भोंवता सो फाल्यां तेजी सेफ्टी जी आसा ही पुलिसांची जबाबदारी आसा तेका जाल्यार फाल्यां आनी कोणाक जावपाची शक्यता आसा हेंय तांकां आमी सांगलेलें आसा सो हेजें कितें अशें समज जालें जाल्यार कितें तो ते आजून पर्यंत म्हणटा आमी इन्वेस्टिगेशन करता आमी 100% कांय सांगपाक शकना म्हणून सो आमी तेंचे इन्वेस्टिगेशनाचेर सद्याक रावल्ले आसा आमी सांगलां की बाकीचे जे गांवचे लोक आसा तेय ट्राय करता खंय खंय फुटेजीस मेळोंक शकता आनी कितें मेळोंक शकता कोण आय विटनस कोण आसूंक शकता थंय त्या टायमार कोण आहले हेय ते फायंड आवट करता तर एक आय विटनस आलेले म्हणटा पण ती आय विटनस आपली ती रेडी ना म्हणटा हें करपाक ते कितें पुलिसांची कितें तरी पळय कितें जाल्लें आसा थोड्यांक दिसता आमच्या लोकांक दिसता की फाल्यां पुलिसांक सांगलें पुलीस कंप्लेनीन पडले परत कंप्लेनीच्या भितर रावचें पडटलें अशें म्हणून मातशें थोडे जाण भियात आमी ट्राय करतले की तांकांय विचारपाक एक्झॅक्ट कोण आहले कितें आहलें खंयची गाडी आहली समज तिणें हें केल्लें आसा जाल्यार आमी पुलिसांकूय सांगलां आनी आमच्या जे लोकल आसा तांकांय सांगलेलें आसा पण पळोवया आतां हांवूय सांगपाक शकना कित्याक ती फाल्यां एग्री जायना सांगपाक ना जाल्यार आमी काय करूं शकता बट आमचे सायडीच्यान आमचो ट्राय हो आसतलो भुवनेश्वराचो भावा कडेन मागता की ताणें ब्रीफ करचें पयलें म्हटल्यार
भुवनेश्वराची सद्या कंडिशन बरें आसा कित्याक आयज ताका आनीक पेन जावपाक लागला बॅकबोनाक मागीर स्पायनाक तेज्या सो आतांच विरेश सरान जसो कॉल केलो म्हाका तसोच हांव थंयच्यान हॉस्पिटलांच्यान डायरेक्ट हांगा पुलीस स्टेशनार आयलो सो आमी पी आयक एकूच रिक्वेस्ट केली जो पी आय टायमींग जो पळयतालो पळय 9:50 to 10 सो म्हाका भुवनेश्वराचो कॉल आयलो 9:57 एक्झॅक्ट पूण जो पी आय जो इन्वेस्टिगेशनाचो टायमींग आसा पळय 9:50 तो जावंकूच शकना ताका पी आयक एकूच रिक्वेस्ट केल्या की 9:30च्यान स्टार्ट कर 9:30 to up to 10 सो त्या भितर जर पळयत न्ही CCTV फुटेज जाल्यार म्हाका दिसता शुअर कोण आसा तो मेळटलो आनी जे आतांच आमी दोनूय गाडयो पयलीची म्हाजी भावाची पयली आनी तो वॅगनरूय पयली सो भावाची गाडी आसा पळय रायट सायडीच्या सारकी जो फुडलो पंखो आसा सायड पॅनल थंय लागला थंय मारून गेलो तो मिन्स जो कोण एक्सिडेंट जाता फाटल्यान एक मारता नाजाल्यार फाटल्यान फुटरेस आसा पळय तेजेर मारूंक शकता पूण सामको ताका नेक टू नेक म्हटल्यार बंपर टू पॅनल मारला सो एक चान्सीस दिसता की हो एक ती गाडी कशी दिसता तुका ती आता तुम्ही पयली ती जावंक शकता म्हणून जावंक शकता म्हणून अजून जी आमी कोण आय विटनेस आशिल्ले पळय तिका आमी विचारलेले पूण तिवूय अजून सारकी कन्फर्म तिणें एकूच सांगला की वॅगनर गाडी म्हणून वॅगनर गाडी हो कन्फर्म जाला फक्त कलर मातसो अजून काय सांगू शकना होय आतां कालूच आमी येवन गेल्ले पी आय सरा कडेन उलोवन गेल्ले की 24 वरां जालीं काय आमी आयज सर येयलो बाबा कितें प्रोग्रेस जाला काय म्हणून जाल्यार पुलिसाच्या वाटेन ते म्हणटा आमी सगळ्या एंगलांच्यान ट्राय करता आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की रिगार्डींग तो मेगा प्रोजेक्ट येता पळय ताका आमी अपोज करता म्हणून ते जाल्यार तेजेर आमी स्ट्रेस केला की चडशें करून ताका लागून जावंक शकता कित्याक गाडी ती फ्रंट मारला आनी परत सायड केला आनी रन जालें कित्याक गाडी ती जर चलता आसतनाच लागलेली जाल्यार एक दुसरी गोश्ट आसली म्हणून ह्या एंगलांच्यान आमी पुलिसाक सांगला की ह्या एंगलांच्यान मातशी तुमी ट्राय करा आनी ती आसा पळय 15 मिनटां फ्रंट 15 मिनटां फाटीं नाका एटलीस्ट हाफ एन आवर फुडें हाफ एन आवर फाटीं त्या डिस्टन्सा भितर ज्यो पळय गाडयो ट्रॅवल जाता त्या टायमार स्पेशली वॅगनर त्यो गाडयो इन्वेस्टिगेट करच्यो एक तुमकां सांगपाक सोदता आतां हें जें चल्लां पळय आयज फियर निर्माण करपाचो प्रयत्न म्हाका तरी दिसता बट हांव मागता गोंयकारां कडेन की भिवपाचें ना आमी स्ट्रॉंग रावपाक जाय आमचो गोंय वाचोवपाक आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आयज जशे करमयकार सगळे गांवकार एकटे जाता आनी एकटे रावता अशेंच म्हाका दिसता सगळ्या गांवांनी आमी सगळे एकटे रावपाची गरज आसा आनी तेच्या वांगडा आमीय आसतले आमी ती जबाबदारी घेवपाक जाय कित्याक बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव लोकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचे कडेन आसा आयज तुमी पळयता चिमला गांवांनी हो जो युनिटी मॉलाक लागून विरोध चालू आसा तशेंच करमये जालो आमच्या पाळ्यान जालो ह्या प्रत्येक कडेन अशेच गजाली घडपाक शक्यता आसता पण आमी जो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन गोंयांत सद्याक चल्ला ह्या बीजेपी सरकाराच्या अंडर हो आमी पूर्णपणान म्हटल्यार दिसून येता की पडलेले ना केन्ना कितें जालें म्हणटकूच मागीर बोवा मारता तें जावपाक जायना सो हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय मुखेलमंत्र्याकूय आमी सांगला की हें जें घडटा हितून तुमचो वांटेकार हें पयलू आसपाक जाय प्रिव्हेन्शन पयलू करपाक जाय बेटर दॅन क्युअर म्हणटा प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर म्हटल्यार हें प्रिव्हेन्शन केलें जाल्यार क्युअर मेळटलें सो हेका लागून पयलू कितें आसा तें सगळें घालपाक जाय आनी कोण अशें करता तांकां फियर फॅक्टर आसपाक जाय अशें समज एटॅक करपाक येता जावं आनी कितें करता भियात दिसपाक जाय अशें समज करीत रावले एटॅक करीत रावले जाल्यार फुडें फाल्यां उलोवपाक भियातले सो हें भिवोवपाक नाका म्हणून म्हाका दिसता हेजेर एक्शन आतांच जावपाक जाय गिरेश ते एक उल्लेख केलो की लोकांक थ्रेट आहा तो हे तुकाय थ्रेट आसूंक शकता म्हणून तुका कितें फिलर येयल्या पळय कशें आसा फिलर आतां दिसची पडटा कित्याक अशें जेन्ना जाता आमी खुबशे प्रोजेक्ट गोंयभरांत बंद करता करोडांचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हे आतां हे प्रोजेक्टाचेर तांकां कोण इन्वेस्टर आसता तांकां खूब लॉस आसा सो हितून केन्ना कोणाचेर कितें करीत हेजो नेम ना आमी तरी केन्नाच भियेना आमी देवाक उलो मारून आतां आमी जेन्ना खंय वयता भायर सरता तेन्ना थंयचो राखणदार आसूं जावं गांवचो देव आसूं जेजू आसूं कोणीय आसूं तांकां आमी उलो मारता जावं खुरीस दिसलो जाल्यार खुर्साक उलो मारता आमी प्रत्येक कडेन कित्याक उलो मारता की तो देव जो आसा तो देव आमच्या वांगडा रावता आनी आमकां राखता आनी तेकाच लागून आयज भुवनेश्वराचे पासून अशें कितें घडलां जाल्यार तो तेका व्हडलें कांय जावंक ना तरी पूण तो हें जाला कित्याक देव आसा सो हांव सदांच म्हणटा की देव आसा तेन्ना पर्यंत आमी भिवपाक नाका हेंचो वायट इंटेन्शन कितलें आसा नाल्यार तें इंटेन्शन आमी स्टॉप जावपाचें ना आमी आमचें काम जें आसा हे क्रांतीची मोहिमेन आमचें काम हें करीत रावतले हें गोंय राखपाक आनी गोंयकारांक सांबाळपाक भुवनेश्वरान कितें तरी सांगलें थ्रेट येयलो म्हणटा त्या दिसना कोण थ्रेट केलो ताका मातशें इन्वेस्टिगेट करचें पडटा
तें कितें आसा तें इन्व्हेस्टिगेशन आमी PIQ सांगलेलें आसा की कितें हेजें इन्व्हेस्टिगेशन बॅकग्रावंड कितें इन्व्हेस्टिगेशन आसा तें भुवनेश्वरा कडेन उलोवन आतां हांव वयतलो हॉस्पिटलान दुलेशा कडेन उलोवपाक लागून हें तेका कितें फाटल्यान येयल्लें कितें ना तें सगळें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा कित्याक अशें फुडें जावपाक नाका कित्याक फाल्यां बाकीचे हांगा जितले जाण आसा तेंकाय फाल्यां अशें जावपाक शकतलें मात जेन्ना गांवकारांची युनिटी स्ट्रॉंग आसता तेन्ना कोण हालोवपाक शकना आतां येदो व्हडलो प्रोजेक्ट गांवकारांची युनिटीक लागून तो बंद पडलो आनी अशेंच बाकीचे गोंयभरान कितलेशे आमी प्रोजेक्ट बंद केल्ले आसा विथ द गांवकार युनिटी फाल्यां हांव उबो रावलो जावं आनी कोण उबो रावलो अशें कांय ना तें जेन्ना गांवकार गांवचे लोक एकटे जाता खंयचोय गांवचे आसूं तेन्ना कसलोय केदोय व्हडलो प्रोजेक्ट आसूं केदोय मेगा प्रोजेक्ट आसूं केदोय हें आसूं तें बंद जाता आदलो सरपंच शर्मळगांव उत्तम उत्तम तुम्ही येयले खूप तेंपान दिसती पडले कित्याक दिसलें तुका हें करचें म्हणून सपोर्ट करचो म्हणून आतां पळय आमचो एडवोकेट भुवनेश्वर फातर्पेकर तो सामको फ्रंट फेस आसलो ह्या प्रोजेक्टाक हें करपाक लागून आनी खरेंच तेका जावं आमचे ऑनरेबल MLA आमचे सगळे जे करमळचे गांवकारी आसा भाव भयणी आसा पळय तेंची बरी युनिटी दाखयली आनी इवन CCPन 2-3 सगळ्यांनी आमची युनिटी दाखोवन सगळें हें केलें ओपूस हाडलो आनी तेकाच लागून ते तांकां गव्हर्मेंटाक बावंड रावचें पडलें टेस्टी हें स्टॉकस हें काडपाक आनी वेरी नेक्स्ट डे तो जेन्ना कामाक वयतालो पळय ती प्लेस पयल्यार सामकी सेफ झोनान तो वयतालो 4 लेन तो सायडीन आसा ती मोटरसायकल लेन आसा म्हणजे सर्वीस रोड ते सायडीनसून ताका हाडून मारप म्हणल्यार पळय सामको ते घात केला ते टायप इन्सिडंट तो आपले लेनीन स्लो आमी ताका पळयता तो प्रत्येक वेळार हेल्मेट घालूनच वयता आनी तो थंय ती प्लेस पळयत जाल्यार सामकी सेफ अशी तो ब्लॅक स्पॉट न्हूच एक्सिडंटचो थंय हाडून तेजो हें करप म्हणल्यार सामको हितून दुबाव येता आमकां सारको तेगे सारको घात केल्लो आसा आनी खरें देवाची कृपा आमचे सायबाची कृपा सगळ्या ताका सेव केलो आनी हांव तो हॉस्पिटलांतसून ताका मेळोन येयल्लो आसा ताका आतां मातशें हें दुखता काल तरी तो ओके आसलो पूण आयज सामकें ताका त्रास जाता तकली दुखता म्हणटा तो आनी सगळें सामको हें जाता सो देवाक लागता ताका बरें बेगीन स्टेबल करचो असो आनी खरेंच हांव आमचे ऑनरेबल गिरीश सराक थँक्यू म्हणटा जो आमकां खरेंच केन्नाय उलो मारता धांवत येयलो सारको आनी ह्यान फुडें तेजो आमकां सपोर्ट जाय पडटलो आनी सगळे करमळची काल आमी हांगा सगळे येयल्ले जवळ जवळ 500-600 लोक आसले हांगा कित्याक इन्व्हेस्टिगेशन हांगा थोरोली जावपाक जाय कित्याक फुडें आमी सगळे सरान सांगला तशें सगळे भोंवता आमी आमकां सगळ्यांक प्रोटेक्शन एक जाय आसता सारकें सेफ सो हांव मागता PI साहेबा कडेन तेणी हेगे बरें थोरोली इन्व्हेस्टिगेशन करचें कोणाक भियेनासतना वयर तेगे प्रेशर आसतलोच तरी पूण तेणी कोणाक भियेनासतना हेगे फायंड आवट करचो सारको एक्झॅक्ट प्रॉब्लम तेका जाल्लो फाटले फाटी तुमी आसलेले सरपंच आसलेले तर पंचायतीची कितली इम्पॉर्टंट भुमिका आसता जेन्ना लोक रस्त्यार येता तेन्ना तर पंचायतीन तांकां सपोर्ट करपाचें आसता तर तुमकां दिसना पंचायतीची हितून भुमिका सारकी बरी आसूंक जाय आसली तें दिसती पडना एक्झॅक्टली तुमी तुका पळयता एक्झॅक्टली तुमी आतां कितें आसा पंच 9 मेंबर पंचायत जाता कितें आसा मेजॉरिटीन पास जाता ओके सो ग्रामसभा जी आसता पळय ग्रामसभेक आमकां तेन्ना सांगलेलें अशें बीग प्रोजेक्ट येयले जाल्यार ग्रामसभेन तुमी हायलायट करप आसता ताका सांगप आसता आनी त्या प्रमाणे होय हांगा हायलायट जाल्लो प्रोजेक्ट सो लोकांनी ताका ओपोज केल्लो ताका लागून हें फुडें आमी सगळें काम डिसिजन घेतला ग्रामसभेक डिसिजन जाला कितें बीग NOC दिवपूच ना मेगा प्रोजेक्ट नाका आनी कित्याक तुवें पळयलो आसतलो तो आमचे आतां मसूण आसा वेरी एटेच वॉल आसा आमची मसूणाची तो 30 मिटर्स बफर झोन वचपाक जाय तो तेणी सेंटर ऑफ फायर धरून ते कडेन केला सो सरान सांगलें तशें फूल हें करून आमी ते TCPन सरान सामकें तांकां एक्सप्लेन करून हें केल्लें आसा सामकें